नांव पिटर. आमी ते ते रुमार रावता सकयल रुमान. आमी चडशीं कामाक आसता. काल राती 11:30 सुमार ते झाड पडलें घरा वयर. तेतून भितर म्हाजी मामी आसलेली, म्हाजी मामी आसलेली, बायल आसलेली, भुरगीं आसलेली. आनी ती झाड ते घरा पडोन ते नळे सगळे भितर पडले आनी पोटात सगळे ते मामीचे तकलेर पडले, वयर तकलेर पडले, फाटीर पडले आनी चेडवाचेरूय पडले. चेडवाक मातशें हिंगासर मातशें लागलें वयर तकलेक, ताका पोत पडलें, 2-3 पोत पडली. आनी आनी 2 जाण धाकट्या चेडवाक मातशें पांयांक लागले, हातीक लागले. आमी ताका पयलीं आमी ताका गालवार व्हेल्लें हॉस्पिटलान. थंयसरच्यान आमकां मागीर ते बंबोळी धाडलें तकली स्कॅन करपाक. मागीर थंय गेलें, स्कॅनींग केलें. राती 12 सुमार ती गेले थंयसर आनी सकाळी फांतोडी 3 ते 4 जाली. सगळें स्कॅनींग बाय करून मागीर आमकां धाडले स्कॅन करून. मामी ना, तिका मातशें स्कॅन तेजी मामीचें स्कॅन केलें. तेजें स्कॅनींग कांय हें ना स्कॅन. आतां फकत तिका तकलेक ते नळे पडले आनी तिका तकली दुखता म्हणटा आपणाक. आनी फाटीं पण फाटीं ते नळे पडले फाटल्यान. टोटल तिगां जाणां इंजर्ड जाले. थोडो 5 जाणां बायलेक धरून. इंजर्ड. बायले मातशें कमी पूण मामी आनी धाकट्याकूच चड सिरियस मातशें. लॉस बा कितें? वय लॉस बा ते म्हणजे वयर ते नळे फुटले आनी ते खामी फुटल्यो आनी भितर भितर आसले टी बा सगळे कितें जाल्यो ते वयर सगळे टीच पडले न्हू, सगळे नळे बा पडले न्हू भितर सगळे, ते सगळे पिड्यार जाले. तुजें नांव कितें म्हटलें? पिटर. पिटर सर न्ही? खाली पिटर. पिटर.